नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. महाराष्ट्राचे राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन हे उपराष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुके खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे उमेदवार आसतले. महाराष्ट्राचे राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन हांकां उपराष्ट्रपती पदाचे उमेदवार म्हूण नामांकीत करपाच्या एनडीएच्या निर्णयाक प्रधानमंत्र्यांनी येवकार दिला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वोकल फॉर लोकल खातीर नेटान यत्न करपाक आनी लोकांक भारतात तयार केल्ल्या उत्पादनांचेर विस्वास दवरून खरेदी करपाचें आवाहन केलां. बिहाराच्या मतदार वळेरेच्या मसुद्यांतल्यान काडून उडयल्ल्या 65 लाख लोकांची वळेरी वेंचणूक आयोगान केली जाहीर. चीनचे विदेश वेव्हार मंत्री आनी कम्युनिस्ट पक्षाचे पॉलिट ब्युरोचे वांगडी वांग यी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले आनी भारताच्या नीरज चोपडान अंदूच्या डायमंड लीग फायनलींत आपली सुवात निश्चित केल्या. आतां पुराय खबरो. महाराष्ट्राचे राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन हे उपराष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुके खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे उमेदवार आसतले. भाजपाचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांणी काल नवी दिल्लींतल्या पक्ष मुख्यालयांत जाल्ल्या भाजप संसदीय मंडळाच्या बसके उपरांत ही घोशणा केली. सगळ्या युती भागीदारांनी ह्या निर्णयाक तेंको दिला अशें नड्डा हांणी सांगलें. सगळ्या पक्षांकडेन समन्वय सादप आनी उपराष्ट्रपतीची वेंचणूक एकमतान घेवप हो भाजपाचो हेतू आसा अशें तांणी सांगलें. फाटल्या एका सप्तकांत हे संबंदी युती भागीदार आनी विरोधी पक्षांकडेन संपर्क साधला अशें नड्डा हांणी सांगलें. उपराष्ट्रपती पदा खातीरची वेंचणूक 9 सप्टेंबराक जातली. जगदीप धनखड हांणी राजिनामो दिल्ल्या उपरांत ही वेंचणूक जाता. महाराष्ट्राचे राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन हांकां उपराष्ट्रपती पदाचे उमेदवार म्हूण नामांकीत करपाच्या राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या निर्णयाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी येवकार दिला. राधाकृष्णन हांणी भौशीक सेवेंतल्या तांच्या दीर्घ कारकिर्दीत नम्रता, बुद्धिमत्ता आनी समर्पणान स्वताचें एक वेगळें अस्तित्व निर्माण केलां अशें सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. वेगवेगळ्या पदांचेर काम करतना तांणी सदांच लोकांची सेवा करपाचो आनी समाजांतल्या वंचीत घटकांक सक्षम करपाचो यत्न केला. तांणी तामिळनाडूंत तळागाळांत म्हत्वाचें काम केलां आनी खासदार आनी वेगवेगळ्या राज्यांचे राज्यपाल म्हूण तांचो खूब समृद्ध अणभव आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. राज्यपाल पदाच्या काळांत राधाकृष्णन हांणी सदांच सामान्य मनशाच्यो समस्या सुटावो करपाचो यत्न केला. ह्या आदाराचेर तांकां कायद्यांविशीं आनी संविधानीक गजालींविशीं बरो अणभव आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. राधाकृष्णन एक घटमूट आनी प्रेरणादायी उपराष्ट्रपती म्हूण मुखार येतले असो विस्वासूय प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायलो. म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी राधाकृष्णन हांकां उपराष्ट्रपती पदा खातीर एनडीएचे उमेदवार म्हूण नामांकन मेळ्ळ्या खातीर परबीं दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वोकल फॉर लोकल खातीर नेटान यत्न करपाक आनी लोकांक भारतात तयार केल्ल्या उत्पादनांचेर विस्वास दवरून खरेदी करपाचें आवाहन केलां. नवी दिल्लींत सुमार 11,000 कोटी रुपयांच्या 2 मुखेल राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण करतना प्रधानमंत्री मोदी उलयताले. भारताक आनीक घटमूट करपाक आनी स्वावलंबी करपाक चक्रधारी मोहन हांच्या मार्गाचें अनुसरण करपाक देशान चक्रधारी मोहन कडच्यान प्रेरणा घेवंक जाय अशें तांणी सांगलें. मुखावेल्या पिळगेक जीएसटी सुदारणा देशभरांतल्या नागरिकांक दोट्टी फायदे दिवपाक सज्ज आसात. द्वारका एक्सप्रेसवे आनी अर्बन एक्सटेन्शन रोड 2च्या दिल्ली विभागाच्या उक्तावणा सयत एनसीआरांतले जोडणेन एक व्हड पावल घाला अशें तांणी सांगलें. दिल्ली एनसीआर मदल्या लोकांक हाचो व्हड फायदो जातलो आनी तांच्या प्रवासाचो वेळ वाचतलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. वेंचणूक आयोगा खातीर सगळे पक्ष समान आसात आनी राजकी पक्षां मदीं ते कसलोच भेदभाव करिना अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. काल नवी दिल्लींत खबराकारां कडेन उलयतना मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी ही म्हायती दिल्या. वेंचणूक आयोग तांच्या संविधानीक कर्तव्या पासून केन्नाच फाटीं सरचो ना अशें तांणी म्हळें. कांय जाण दुहेरी मतदानाचो आरोप करतात पूण पुरावो मागल्यार कांयच जाप दिना अशें कुमार हांणी सांगलें. अशा फटीच्या आरोपांक वेंचणूक आयोग वा खंयचोय मतदार भिवचो ना अशें वेंचणूक आयुक्तांनी सांगलें. संवसारभरांत जायत आशिल्ल्या बदलांक पळयल्यार बांदकाम क्षेत्रांत फकत स्वदेशी साहित्याचो वापर करपाचें आवाहन केंद्रीय कोळसो आनी खाण मंत्री जी. किशन रेड्डी हांणी बांदकाम कंपन्यांक केलां. कॉन्फेडरेशन ऑफ रियल इस्टेट डेव्हलपर्स असोसिएशन ऑफ इंडियाच्या हैदराबाद प्रॉपर्टी कार्यावळींत ते उलयताले. हैदराबादांत बांदकाम क्षेत्र नेटान वाडत आसा अशें तांणी सांगलें. बांदकाम कंपनींनी गिरायकांच्या हिताच्या आदारान काम करचें अशें तांणी म्हळें. रेड्डी हांणी बांदकाम क्षेत्राक सरकारा कडल्यान शक्य तितलो आदार मेळटलो हाची खात्री करून दिली. बांदकाम कंपन्यांनी घरां बांदतना गुणवत्तेचेर तडजोड करची न्हय अशें तांणी सांगलें. बांदकाम क्षेत्रांत तशेंच म्हायती तंत्रज्ञान आनी वखदां क्षेत्रांत हैदराबाद नेटान वाडत आसा अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रीय महामार्ग बांदपाच्या मळार मुळावी बांदावळ दिवपाक केंद्र सरकार राज्य सरकाराक उर्बा दिता अशें रेड्डी हांणी हे वेळार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. बिहारच्या मतदार वळेरीच्या मसुद्यांतल्यान काडून उडयल्ल्या 65 लाख लोकांची वळेरी वेंचणूक आयोगान जाहीर केल्या. खासा सुदारणा करून 1 ऑगस्टाक ही वळेरी जाहीर जाल्ली. 2025 मेरेन बिहाराचे मतदार वळेरेंत ज्या लोकांची नांवां आशिल्लीं पूण मसुद्याच्या वळेरेंत आसपाव नाशिल्लो तांचो तपशील बिहारच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयाच्या अधिकृत संकेतथळार अपलोड केला. राजकीय पक्षांनी नेमिल्ल्या बूथ लेव्हल एजंट्स, बूथ लेव्हल अधिकारी आनी हेर थळावे भौशीक प्रतिनिधी आनी हेर अधिकाऱ्यांनी ज्या मतदारांची गणना स्लीप आयोगाक मेळूंक ना तांची वळेरी तयार केल्या अशें कार्यालयाच्या नोटिसींत म्हळां. खंयचोय असंतुश्ट मनीस आपल्या आधार कार्डाची प्रत घेवन आपलो दावो सादर करूंक शकता अशें हे सुचोवणेंत फुडें म्हळां. आयोगांतल्यान काडिल्ल्या 65 लाख मतदारांची वळेरी तांचे विशीं पुराय तपशील, सिरियल क्रमांक, EPIC क्रमांक, नांवां, नात्यांतल्या लोकांचें नांव, पोन्नो क्रमांक आनी पिराय हांची म्हायती तातूंत आसपावता. सर्वोच्च न्यायालयाच्या अंतरीम आदेशा उपरांत मतदार वळेरेच्या मसुद्यांतल्यान काडून उडयल्ल्या लोकांची वळेरी जाहीर जाल्या. चीनचे विदेश वेव्हार मंत्री आनी कम्युनिस्ट पक्षाच्या पॉलिट ब्युरोचे वांगडी वांग यी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांच्या आपोवणे तांचो हो भारत दौरो आसा. ते आयज भारताचे खासा प्रतिनिधी डोवाल हांच्या वांगडा भारत चीन शीम वादाचेर खासा प्रतिनिधी मंडळ पावंड्याच्या 24व्या फेरयेंतल्या चर्चेत वांटेकार जातले. चीनचे विदेश वेव्हार मंत्री भारताचे विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांचे कडेनूय द्विपक्षीय बसका घेतले. गोंय राज्य चित्रपट महोत्सवाचो समारोप सुवाळो काल पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जालो. गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खातें तशेंच गोंय मनरिजवण संस्थेच्या जोड पालवान अंदूच्या गोंय राज्य चित्रपट महोत्सवाचें आयोजन जाल्लें. गोंयांत सिनेमांच्या चित्रीकरणा खातीर लागपी सगळे परवाने दिवपाची प्रक्रिया सोंपी करपाच्या हेतान 1 सप्टेंबर सावन सिंगल विंडो सिस्टम क्लियरन्स सिस्टम चालीक लायतले अशी म्हायती गोंय मनरिजवण संस्थेची उपाध्यक्ष डिलायला लोबो हिणी ह्या वेळार दिल्या. गोंयांत जल्मिल्ली आनी हिंदी, मराठी आनी कोंकणी सिनेमांत योगदान दिवपी नामनेची अभिनेत्री, गायिका, मॉडेल आनी सामाजीक वावरपी वर्षा उजगांवकर हिका जीवन गौरव पुरस्कार ह्या वेळार प्रदान केलो. राष्ट्रीय आयुर्वेद विद्यापीठ आयज सावन नवी दिल्लीत 30वो राष्ट्रीय परिसंवाद घडोवन हाडटलो. ही संस्था आयुष मंत्रालया खाला एक स्वायत्त संस्था आसा. आयुष मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की आयुर्वेदाच्या माध्यमांतल्यान बालरोग शास्त्रांतले आजार आनी भलायकी वेवस्थापन हो ह्या वर्साचो विशय आसतलो. ह्या 2 दिसांच्या परिसंवादांत नामनेचे तज्ञ, वैद्य, संशोधक आनी विद्यार्थी एकठांय येवन पारंपारीक आयुर्वेदीक दृश्टिकोन आनी बाल भलायकी आनी निरोगीपणाक उर्बा दिवपा खातीर समकालीन पुरावेचेर आधारीत पद्दतीचेर चर्चा करतले. हवामान खात्यान फुडल्या 7 दिसांत गोवा, महाराष्ट्र आनी गुजरातात उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. छत्तीसगड, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, कर्नाटक, कोकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्रात आयज उटंगराच्या पावसा खातीर रेड अलर्ट जारी केला. गुजरात, विदर्भ, मध्य प्रदेश, मराठवाडा, केरळ आनी माहेत आयज कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. सध्याचो संवसारीक जैतिवंत आनी 2 फावटी ऑलिंपीक पदक जैतिवंत खेळगडो भारताचो नीरज चोपडान अंदूच्या डायमंड लीग फायनलींत आपली सुवात निश्चित केल्या. फायनल 27 आनी 28 ऑगस्टाक स्वित्झर्लंडांतल्या झुरीक शारांत जातली. हालींच जाल्ल्या सिलेसिया लेगांत ताणें वांटो घेवंक नाशिल्लो तरी ह्या हंगामांत चोपडाचो खेळ ताका पात्र थारपा खातीर पुरेसो थारलो. नीरजान 88.16 मीटर भालो फेकून पॅरीस लीग मेळयल्लो. ताणें दोहात 90.23 मीटरचो नवो राष्ट्रीय विक्रमूय प्रस्थापीत केला. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. महाराष्ट्राचे राज्यपाल CP राधाकृष्णन हे उपराष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुके खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे उमेदवार आसतले. महाराष्ट्राचे राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांकां उपराष्ट्रपती पदाचे उमेदवार म्हूण नामांकीत करपाच्या NDAच्या निर्णयाक प्रधानमंत्र्यांनी येवकार दिला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वोकल फॉर लोकल खातीर नेटान यत्न करपाचें आवाहन केलें. बिहारच्या मतदार वळेरेच्या मसुद्यांतल्यान
काडून उडयल्ल्या 65 लाख लोकांची वळेरी वेंचणूक आयोगान केली जाहीर. चीनचे विदेश वेव्हार मंत्री आनी कम्युनिस्ट पक्षाच्या पॉलिट ब्युरोचे वांगडी वांग यी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले आनी भारताच्या नीरज चोपडान अंदूच्या डायमंड लीग फायनलींत आपली सुवात निश्चित केल्या. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.